भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणत जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागताव. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 299 दिसाची एक वर्ती बसोनी 299 दिसाची एक वर्ती बसोनी मोगाचे न्हू तुमकां जण एकल्यान आशिर्वाद असो दीस तो देव फावो करूं दी. देव बरो दीस तुमकां जण एकल्यांक आयचो फावो जावं दी. तुमी हाता घाल्ली सर कामां आयच्या दिसा सर्गेचो बाप पोंताक पावों दी. बरी भलायकी हर एक शांती समाधान तो सर्गेचो बाप तुमच्या जिवितान देवों दी. मोगाचे न्हू आज उतार आमकां म्हणटा तेसलोनिकराच्या पयल्या पत्रांत 5:6 फर्स्ट तेसलोनी चॅप्टर 5:6 देखून हेरां बरी आमी नीत काडूंक नसो. फर्स्ट पॉयंट जावन आसा देखून हेरां बरी आमी नीत काडूंक नसो. मुखार म्हणटा की बगर जागृत आनी सातूर रावया. बगर जागृत आनी सातूर रावया. कित्याक म्हळ्यार आज देवसार हर एकडी आमकां सकयल घालचे आळसायेन बुडयचे कांगाल करीचे म्हणून तो राखून रावला. त्या दिस सकाळच्या वेळार आमी मागया हे पवित्र आत्म्या आमचे देवोनी तुज्या दैवीक सत्यान आमकां बोर आमची आळसाय आमची अस्कतकाय आमचे उणेपण आमचे भितर सगळे अडकळ्यो पयस कर. पवित्र आत्म्या सर्गीच्या सत्यान आमकां बोर तुज्या देण्यान आमकां बोर म्हणून सगळे सांगाता म्हणून उसार म्हणया वेळार हे पवित्र आत्म्या ये. हे पवित्र आत्म्या ये. हे पवित्र आत्म्या ये. म्हजें जिवीत परिवर्तन कर. वायटांतल्यान म्हाका सुटका लाभय. दैवीक सत्तर म्हाका भर. दैवीक कृपेन म्हाका भर. म्हजें उणेपण पयस कर. परजळीक जा. आयझाया 60:1 परजळीक जा. परजळीक जा. म्हजे वयर देणी लाभोंक तूं ये. म्हजे वयर देवून ये. देणी लाभोंक तूं ये. ये पवित्र आत्म्या ये.
ये पवित्र आत्म्या ये, ये पवित्र आत्म्या ये, ये पवित्र आत्म्या ये, पवित्र आत्म्या आयसो दीस आमचो चलोन व्हर, आयसो दीस आमचो चलोन व्हर तूं. ये पवित्र आत्म्या ये. हालेलुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. We all praise and thank you, glory. महिमा तुका बापा, तुका मेरगा दितो सकाळीच्या वेळा. जेजू तुका आमी स्तुती करता, पवित्र आत्म्या तुका आमी दिन वाजता. बापा तूच आमचो आसरो बरोसो जीवदाता जावन आसाय. वो आमचो आयचो दीस तुज्या हातान समर्पणता बापा. तूं चलोन व्हरतलो देव जावन आसाय बापा. बापा तुज्या कृपेन आमकां भरताय बापा. बापा आमच्या सकाळची अडकळी अडचणी तुज्या बरोबर हाडटा बापा. वी प्रेज एंड थँक यू जीसस. ग्लोरी पदवी बापा, महिमा वाकणी तुका. हालेलुया, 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 हालेलुया. मगाच्यान आज उतार म्हणटा तेसलोनिकांच्या पहिल्या पत्रान 22:5 देखून हेरा मरी आमी नीत काडूंक नसो. बगार जागृत आनी सातूर रावया, जागृत आनी सातूर रावया. आज आमच्या जायते अति निदेद्वारी, अति खाणाच्या संवसाराच्या कुशालकायद्वारे आमची जायती वर्सां अशेंच होगडून गेली. जावं फुडें आमाल पियोवण्याद्वारे, जावं फुडें थोडे संवयेद्वारे आमी इतले सकयल पडल्या की आमकांच कळीत ना. त्या खातीर इसाया प्रवादी पुस्तकांत 22:60 म्हणटा की तुमी परजळीक जावंक जाय सदांच. तुमी सदांच परजळीक जावंक जाय. तुमी परजळाचे जाल्यार ते उठोवंक जाय. खंय तर उठोवंक जाय. हे सांपडाल्ल्या संवयेंत हांव जावं फुडें 8-10 घंटे न्हिदचे आळसाय हांव ते उठोवंक जाय. बेबत्यापणा वरां 4-5 घंटे बेबत्यापणा खर्च करता जावं फुडें ते बेबत्यापणा ते उठोवंक जाय. तुज्या कुडीच्या अस्कतकाय ते उठोवंक जाय. तुजे तरी संवयेद्वारे आज सांपडलाय. तुजी वर्सां 25-20-30 जाली. आज कांय करूंक जावना. एक घर बांदीचें म्हण तुका मन आसा तें घर बांदूंक जायना. कितेंय लायफान करीचें मन आसा तुज्यान करूंक जायना. जावं फुडें म्हणजे वर्सां एका संवयेन आमी सांपडला. जावं फुडें आमचे भितर असली संवय आसा की ती आमकां सोडूंक जायना. थोडे भितर आमची अशी संवय देवसर अशें घाला की भियानाका तूं आणखी तरणाटी आसाय. आणखी तुका लांब अवकाश आसा. आरामार जिये, गम्मतेर जिये, कशें जाय तशें जिये. कित्याक तुजो आणखी टायम आसा. त्या टायमार सगळें तुवें मागीर केल्यार पुरो. आतां घट्ट न्हिदे, घट्ट इंटरनेटा बस, टीव्ही मुखार बस, बेबतेपणान जिये, गम्मतकायेन जिये, पिकनिका वेते राव. जाय जाल्यार सगळें कर. आज अपुरबायन देवाचे उतार आमकां म्हणटा पळया सिराकाच्या पुस्तकांत 22:1 आनी 2 पळया. सिराक चॅप्टर 22:1-2 एकडे म्हणटा की आळश्या चिखलान दांपलेल्या फातरा सारको. एकडे वाचचे आमी. आळशी चिखलान दांपलेल्या फातरा आळशी चिखलान दांपलेल्या फातरा सारको. हे चिखला भितर फातर आसता तो दिसोंक चिकोल घे फातर घे म्हणून कळना. चिकोल आनी फातर एकच लेवल जावन आसता. थोड्या फावटी आमच्या जिवितांत ते म्हज्या मगाचे न्हू आमी एकच लेवल जावं. रात खंयचो दीस खंयचो म्हणून कळीत ना. थोड्या फावटी एका फावटी आमी 15-16 घंटे न्हिदता. जावं फुडें थोड्या फावटी आमकां रात खंयचो दीस खंयचो म्हणून कळीत ना. एक फावटी तरणाटे फोन केल्ले. हांवें फोन केले सांजे 7 वरां आनी वतना उठोन म्हणलो ब्रदर गुड मॉर्निंग. असं गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग. ब्रदर वरां 7 जाली. ती खंयची सकाळीची न्ही सांजेची. असं कितल्या वरां न्हिदले ब्रदर? राती 10 वरां. राती 10 वरां तो सांजे 7 वरां पर्यंत कळीतच ना, होश ना. असं तेजेचो स्टडी क्लास सगळी गेली न्ही. ब्रदर आय एम सॉरी. कळीत ना. त्या खातीर पळय अपूर्व म्हणटा की आळशी चिखलान दांपलेल्या फातरा सारको मुखार तासो कळंक पळोवन हर एकलो ताची निंदा करता. हर एकलो ताची निंदा करता. कित्याक म्हळ्यार आळसाय दुबळेके कारण जाता.
आळसाय देवाच्या मोगातान पयस वेता. आळसाय तुझे सगळे हांव कुणें करीत ते रावता. तुजी वर्सां गेली तुकाच कळीत जायना, तुकाच कळीत जायना. थोड्या फावटी विचारल्यार सुमार 30-35 वर्स कितें केलें तुवें? कांयच करूं ना ब्रदर, कांयच करूं ना. थोड्या फावटी कावन्सिलींग येतात, इतले वर्सां तुवें कितें केलें? कांयच करूं ना. काम केलें की वय कामाक आसलो. कितें केलें? काम करतलो, जेवतलो, खातलो, दादूशी आसलो. म्हळ्यार म्हजी कूड मात्र हांवें सांबाळ्ळा. थोड्या फावटी म्हजी कूड, म्हजी चिंता, म्हजें समाधान, म्हज्या कुडीक रेस्ट, म्हज्या कुडीक जाय जाल्लें सगळें दिवन आसा. मागीर तुज्यान कांयच करूंक जायना. सुटसुटीत जा. जेजूच्या 33 वर्सां प्रायपर्यंत म्हज्या मोगाचेर ताच्या मिसांव कामां रातचे मागणें करतलो. दिसाक सर्गीचे रास परगट टिंका नासतो. त्या खातीर आयसाया 60:1 म्हळ्यार उठ परजळीक जा. आमचो टायम, आमचो प्रायचो टायम, आमच्या तरणाट प्रायचो टायम. म्हज्या मोगाचेर म्हातारे जावंक आमचेर कांयच करूंक जायना. कुडीन बॉल आसता आसतना, हाता पांय गांठीन बॉल आसता आसतना आमकां तांकता तितलें करूंक जाता. जावं फुरो भक्ती पळोवन, जावं फुरो मिसा वचूंक, जावं फुरो आसलो वेळ विबाड करिनासतना बरें शिकप, इवन जावं फुरो एक घरदार कितेंय करूंक आमचो आसलो वेळ म्हज्या मोगाचेर तो पाड करिनासतना रावूंक जाय. कित्याक कितकाय पोटी आमच्या संवेक आमी बली जावन आसता. जावं फुरो आळसाय, जावं फुरो बेबदेपणां, जावं फुरो वरान वरां टीव्ही मुखार बसचे, जावं फुरो वरान वरां मोबायला मुखार बसचे, खंयच पडून वचूना. आमचेच एक लायफ. मागीर रडचे दीस येता आसतना आमी चिंतून बसता, कितली वर्सां आमी वेस्ट केली. म्हज्या मोगाचेर 18 वर्सां प्रायचेर डिवायन रिट्रीट सेंटर मरिंगुरू पडटा त्या वचून ते रिट्रीट गेलो. त्या दीस जावन आज पर्यंत म्हजी जिवितांत नित्य म्हणल्यार बारी उणें. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर म्हज्या कुडीची पर्वा करनासतना रात आनी दीस कितें हांवें करूंक जाय सोम्याच्या राजान, कितें म्हज्या जिवितांत हांवें करूंक जाय. हांव इस्रायल गेलो, सुमार 10 वर्सां त्या वचून काम केलां रे म्हज्या मोगाचेर. देवान परतून म्हाका म्हज्या फुडाराक कितें जाय सगळें म्हाका दिलें. कित्याक हांवें टायम वेस्ट करूं नासलो. थंय गेल्यार शुभ वार्ता परगटी करूंक लागलो. थंय गेल्यार हर एक शनिवारा शुक्र राती जेरुसलेमाची इगर्जे बसून हर एक रात आमी मागणी करता. कित्याक टायम वेस्ट करनासतना म्हज्या मोगाचेर टायम मोलादीक जावन आसा, वेळ मोलादीक जावन आसा. काल गेल्लो वेळ फाल्यां येना. गेलो तो म्हयनो जानेवारीचो परतून फाल्यां परतून जानेवारी येना. परतून येवचो मार्च जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर हर एक दिसा आमी समजून घेवंक जाय. आमचे कुडी कितें दंडोळणी करूंक जाय. आमची कूड म्हणटा खा जेव न्हिदे, कित्याक म्हणल्यार टायम आसा. टायम काल गेल्लो तुका फाल्यां येना म्हणून उडास दवर. आनी प्रत्येक तरां तुजें ध्यान दवर तुज्या जिविताचेर. कित्याक तुज्या जिवितांत तुवें परजळूंक एक अवकाश तुका आसा. तुज्या जिवितांत वयर वचूंक एक अवकाश आसा. त्या खातीर जेजू घट धर. त्या जेजूच्या पावलान पावला काळ तसो जेजू तुजी सुरसुराय पळोवन, तुजें आत्मीक जिवीत पळोवन हर एक वेळा तुका राखून आनी सांबाळून व्हरता. तो उदरगतीच्या पावंड्याक तो पावयता. परतून आमकां देवाचें तर म्हणटा की प्रवर्ब चॅप्टर 13:4, प्रवर्ब चॅप्टर 13:4 एकडे वाचया आमी. आळशी यात्रेकता पूण ताका कांयच मेळना. परिश्रमी दादोशी जाता. परिश्रमी दादोशी जाता. परतून वाचया ते सेंटेन्स. आळशी यात्रेकता, आळशी अत्रेकता पूण ताका कांयच मेळना. कांयच मेळना. आळशाक कितले अत्रेक दवर तूं, तो कांयच मेळना. एक पुढे आळशी चिंता जावं फुरो एक 8 घंटे न्हिदोन मागीर चिंता हांव एक बरें फ्लायटार वता, थंय कांयच मेळना. पळय परिश्रमी दादोशी जाता. दादोशी जाता. परिश्रमी तुज्या दोळ्याक न्हीद दिली उणी कर. कित्याक म्हणल्यार तेन्ना तूं परिश्रमी दादोशी जाता. परतून म्हणटा पळया मान्याच्या पुस्तकांत 22:6 इकडे पळया. इकडे 22:6 प्रवर्ब चॅप्टर 6:6 आमी वाचया. आळशा मुये सरशी वस, तिची चाल पळय आनी जाणवाय शीक. इकडे वाचया आमी. आळशा मुये सरशी वस, आळशा मुये सरशीन वस, तिची चाल पळय. आळसग्यान कोण सांपडला आमी जणाकल्या मुयांक पळोवन शिकोवंक जाय. मुया लेगीत वचून बसया. पळय मुय पळय आमी सरोन वेतेर वता रात दीस म्हणना. म्हाका कळीत ना मुय न्हिदले पळयले तुमी बारी अप्रूव जावंक आसा. कित्याक मुय पळय वेतेर वता. आमी इल्लो वेळ मेळ्ळो तर जालें. मागीर आनी कोण येवन उठयचें आमकां. इवन आमी खंय 4 फ्रेंड सर्कलां मेळ्ळ्या थंयच बुडल्या सोऱ्यान. आनी कितें मेळ्ळें थंयच गप्पे म्हण गमत म्हण बुडल्या. ताका तांकां बरोबर म्हणटा आळशा मुये सरशीन वस, तिची चाल पळय आनी जाणवाय शीक. ती कितें करता परतून 7व्या वळेन म्हणटा की
तिका फुडारी आ अधिकारी वा अधिपती ना ना तिका फुडारी ना अधिकारी ना अधिपती ना सदा जागयतली ना उठ उठ म्हणटली ना सदा मायकर शिकोणतली ना जावं फुरो ऊस वाडलो 8 वरां 9 वरां तुका इस्काल वचचे इवತ್ತು कामाक वचचे सांजेर घरा येचे म्हणटली कोणी ना हांव परतून वाचचे ते सेंटेन्स तिका फुडारी तिका फुडारी अधिकारी अधिकारी वा अधिपती ना अधिपती नांत वळी 8वी ती तरी ती गिमांत खाण एकठांय करता किमान खाण एकठांय करता लुवणेच्या वेळार वरव लोण्याच्या जमा वेळार करता वरव जमो करता परतून म्हणटा 8वी सेंटेन्स तरी ती गिमान खाण एकठांय करता लोण्याच्या वेळार वरव जमो करता मगाच्या न्हू एका व्यक्तीन दिल्ली टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता हर एक गाडये टेस्टमनी आसतना एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता हर एक दिसा कामाक वयतालो आपल्या से कुशालकायेन गंमतकायेन जियोच्या एका व्यक्तीन सांगलें की ब्रदर म्हज्या जिवितांत असले एक अकंत आयले की म्हाका आजचे 2 जाणां भुरगीं एका भुरग्याक एक म्हजे भुरगे कठीण पिडेक सांपडले कठीण पिडेक सांपडल्या वेळा ते हॉस्पिटलांत वचून बरे वकात करूंक म्हजेले पयशे नातले केदाळांय म्हजी बायल म्हणटाली भुरग्यांचेर वयले दवर पयशे पाड कर नाका इल्ले चड कमय कित्याक आमकां गरज आसा ताका हांव म्हणटालो कितले म्हाका तांगता तितले हांव कमयता कित्याक उरले सांजेचो वेळ म्हजे फ्रेंड सर्कला सांगता इल्लो स्पेंड करूंक आसा दीस असो आयलो म्हज्या मोगाची तूं म्हज्या काळजाची लागीं असले तूं ब्रदर कठीण पिडेन वळवळूंक लागले हांवें खंय वचून पयशे हारोवंक चिंतले जावना कितें करचें म्हूण कळोंक ना देदस्पर जालो आनी ताका ऑपरेशनाक सुमार 7 लाख खर्च आसले त्या मोमेंटार म्हज्यान कांयच करूंक जावना म्हज्या एका आळसायद्वारे म्हज्या मोगाच्या दुवेक हांवें होगडोन घेतले ब्रदर गळगळे रडल्या एका व्यक्तीचे घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हज्या मोगाच्या न्हू जायते फुडें आमची आळसाय आमच्या जिवितांत धांपण घालून दवरता आमची आळसाय आमची मोत बंद करून दवरता आमच्या आळसायद्वारे आमी कितली आज कितें बऱ्या फ्रेंड सर्कल होगडायला जावं फुरो हांव बापेतन पयस जाला जावं फुरो बरें हुद्द्याचें काम आमी आज थंयतन भायर येवन आज जावं फुरो कश्टाक सांपडला जावं फुरो परतून आज सुटसुटीत जाया तुजो जेजू सडवंदार सुटसुटीत जावन आसा तुवें सुटसुटीत जावंक जाय परतून त्या अकंताक सांपडा नाका आळसाय देंवचाराची कामां सुटसुटीत उठ परजळीक जावन हर एक दिसा त्या सोम्या फाटल्यान रावन सोम्या सांगात जिवनची आज एक ओर्ते भाग जावन आसा त्या खातीर अर्घ दिता आसतना प्रत्येक तरा ही 5 बासोणयो आमी जण एकले उसारया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकवया Psalm chapter 2 verse 8 म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता पृथ्वी शकन शेक तुजे अधीन करता Lamentation chapter 3 verse 57 हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय तुवें म्हणलें भिये नाका Psalm chapter 91 verse 14 तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो Psalm chapter 9 verse 10 तुझे नांव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतली कित्याक तुका सत्तऱ्यांक तूं सर्वेस्परांत सांडून घालिनाय Jeremiah chapter 30 verse 11 कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुज्या सवे आसा उलयता तो सर्वेस्पर अर्गान तुका सोम्या जेजू हांव क्लारा कुवेट तावन उलयतां हांव म्हजी एक साक्ष दिवंक आशेतां म्हज्या पुताचें काजर सगळें कार्य बऱ्यान जाल्ल्या खातीर देवाक हांव अर्गां दितां हांवें दिवान मार्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें म्हाका देवाचें उतर मेळ्ळें हांवें आनी म्हज्या सगळ्या कुटुंबाच्यांनी आनी म्हज्या फ्रेंड्सांनी रिपीट केलें त्या टायमार पावस आयल्यार आमचें सगळें कार्य देवाच्या दयेन बऱ्यान जालें देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप अर्गान तुका सोम्या जेजू होगळाप तुका सोम्या जेजू आराधन तुका जेजू थँक्यू जेजस प्रेज द लॉर्ड हांव इस्रायेलांतल्यान उलयतां हांव आनी म्हजो भाव बऱ्या रितीन सगळे आमचे डॉक्युमेंट्स क्लियर जावन इस्रायलीन पावचे खातीर आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें आनी आमकां मेळ्ळें वर्ड ऑफ गॉड आमी सदां न्हीद सांगून आसली हांव आतां
आमी शाबीत रितीन इस्रायलांतान पावल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू लॉर्ड. एक घडी आमची दोळ्यांत आमच्या पयलेच म्हज्या मगाच्या न्हू बुधवारा दिसा ह्याच बुधवारा दनपारां 3 ते 4 पवित्र सक्रम दैवीक तेरसान आराधनांत स्पेशली तरणाट्यां खातीर आनी भुरग्यां खातीर मागण्या आसतले. दयाकन आवोप्यांनी वडिलांनी एक मोठो प्राचीन भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर विशेष मागण्यान भाग घेवचे. आनी तुमच्या तरणाटे भुरग्यां आसा वयसल्यार तांकां लिंक धाडा, तांकां मागण्या भाग घेवंक सांगा. कित्याक म्हळ्यार आमी मागया सगळ्या तरणाट्यां खातीर आनी भुरग्यां खातीर ह्याच बुधवारा 3 ते 4 एक आमचे दोळे दांपया आनी मागया. मोगाळा बापा, प्रत्येक आमची आळसाय पयस कर, आमचें उणेपण पयस कर, आमची अस्कत काय पयस कर. बापा आज आमी तुज्या हातांत समर्पित आमचें जिवीत बापा. बापा प्रत्येक आमच्या कुडीक दंडोळणी कर, सदांच तुजे थंय एक सव रावंक आज आमकां कृपानी बोडला पळय. बापा वायटांतल्यान आमकां निवाळ, देवसराच्या सांकळेंत आमकां सुटकाला पळय. बापा आयज आयसीयूंत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, मरणाच्या तणीचो लास्ट स्टेजीर आसा. पिडेन वळवळच्या तुज्या भुरग्यांची दया दखय, कश्टतल्यांच्या तुज्या भुरग्यांची बिरमत पाव. आज दया कर तुज्या भुरग्यांची हातागली कामां आज आमचे पोंता पावय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मगच्चनो आमी अनाउन्स केल्या प्रमाणे 23, 24, 25 प्रत्येक ते ह्याच फेब्रुवारीच्या म्हयन्यात करेजमाची आमची इन्नर हिलींग डेलिव्हरन्स रिट्रीट. म्हज्या मगच्चनो जायते आमचे भितरल्यान गाय आसल्या कारणा खातीर जायते पिडेक आमकां वखद ना, बरें जायनातल्या बरी आसा आमी, दुस्मान काय राग तशेंच बरोवन आसा. त्या खातीर ह्या रिट्रीट भाग घेया. थोडीच नांवां आसा, वेगळी तुमची नांवां दाखल करा. कित्याक म्हळ्यार ऑलरेडी फूल जाते आयला. कोण येवंक आसा वेगळी तुमची नांवां दाखल करा आनी रितीन भाग घेया. अत्मीक बंद पासतावन आमकां सुटका आनी सडवण जोड घेवया. म्हज्या मगाचें तशेंच ह्या ब्रेस्तारा 7 ते 9 वरां पर्यंत कोंकणी ट्रान्स इंग्लीश ट्रान्स आनी कोंकणी विशेष आराधन फादर पिटर चलोवन व्हरतलो. येया आनी सोम्याच्या दैवीक सक्तीक अनुभव करया. पाराच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव फिलू उलयतां गोंयसान. हांव म्हाजी टेस्टमनी दिवंक आशयतां. म्हाका जायते म्हजे 1 वर्स जालें म्हाका तें आंगार खोरो जाली. म्हाका अचानक जालें तें म्हाका खोरोस. म्हाजे आख्खे दादड येवंक लागले म्हाजे. हांवें कांय वखद करूंक ना. म्हाका भायल्यासान हांव तेन्ना एक गुळी घेतिलेली खोरो जाता म्हणून. खंयची बी गुळी खायली म्हाका, क्रोसीन घेतले, सिनारस घेतले. केन्ना तकली फोडटा तेन्ना हांव गुळी घेता, त्या गुळयेच्यान म्हाका रिएक्शन जातलेलें. जायते म्हाका प्रॉब्लम जाले, जायते म्हाका दादड आख्खें आंग म्हाजें सुजतलेलें तें. आख्खी खाज येतलेली म्हाज्या आंगार. 1 वर्स पर्यंत तशेंच काडलें हांव. डॉक्टर कडेन वचून गुळी खातिलेली म्हणून. आनी एक गुळी मेडिकलासान हाडून हांव एक गुळी घेतिलेली. तितून म्हाका बरें पडटलेलें. मागीर हांव हिंगासान मागीर हांव बॉम्बे गेलें. बॉम्बे बी 1-2 डॉक्टर केले. हिंगा बी कांय म्हाका बरेंपण जावना. परतून हांव म्हाजे हिंगा गोंयांक येयलें आनी हांव सदां तिनाचें रोजार, हांव तिनाचें सकाळचें मागणें हांव सदां आयकतां. आयज म्हाका 3 वर्सां जालीं हांव आयकयतां सकाळचें आनी सांजचें, रातचें. आनी 3 वरांचें मागणें हांवें सॅक्रमेंटा कडेन मागलें. जेजू हे म्हाजे सगळे गूण कर. म्हाका जायते त्रास जाता, ते खाज जाता, ते म्हाका सोसूंक जायना एक पाटी. म्हाका खूब प्रॉब्लम जाता जेजू ते. कित्याक खंयची बी गुळी घेवंक जायना म्हाका. खूब त्रास जाता. आनी आतां हांवें ते सॅक्रमेंटाक मागलें. म्हाजें सगळें कितें म्हाका कितेंय खावंक जाता. पयलीं कांयच खावंक जायनासलें म्हाका. इतलें व्हडलें देवान म्हाका केलां, बरें केलां. जेजू सायबीमाय हांव देवाक अर्गां दितां. सायबीमायक अर्गां दितां. थँक्यू जिजीस म्हणटा. हे सगळे म्हाजे गूण केला पासून आनी म्हाका बरें केला पासून आतां म्हाका कांयच जायना. कितें बी खायलें तरी म्हाका कांयच जायना. हांव देवाक अर्गां दितां. थँक्यू जीजस मदर मेरी. थँक्यू मदर मेरी. ब्रदर प्रकाश आनी तेंचे टिमाक देव बरें करूंक मागता. द लॉर्ड. हालेलुया. हांव शोभा वेरेंतान उलयतां. आज हांव म्हज्या पुताची साक्ष दिवंक आशिता. ऑक्टोबर म्हयन्यांत म्हज्या पुताक वूंक आनी पोटा दूख आसलें. ताका टॅबलेट घेतले तेन्ना मात्र तो बरो जाता आसलो. परतेन आनी सेम जाता आसलो. कॉलेजांत तो रिसमाक बसतना ताका बसूंक जावचें नासलें. हांवें बँड्रा डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन घातलें. थंय तर म्हाका देवाची उतरां मेळ्ळी. इजाइया प्रवाद
Isaiah 57:19, Jeremiah 17:14, कीर्तन 32. हांव ते रिपीट करनासलें. तशेंच म्हज्या पुताक हांवें रिपीट करूंक सांगलें. आतां तो बरो जाला आनी ताका कॉलेजींत ताका लिसवांक बसूंक जाता आसा. देवाक जावं अर्घ आनी होकळाप महिमा. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ब्रदर्स सिस्टर्स आनी फादर्स आनी सर मागण्याचे जमतेक देवाचे वर्ते आशिर्वाद तांचेर मेळो आनी तांचे मेसावांत घालो म्हूण मागता. थँक्यू जीजस. I am from Pune and I would like to give my testimony. I apologize for the delay in giving my testimony. I am currently doing engineering and I am in the 3rd semester. In the 2nd semester, I had really difficult subjects and I was very scared. I sent a petition to Brother Prakash and asked him to pray for me. By the grace of God, I passed with a very good pointer. My second testimony is about my sister's wedding. I was very worried that my exam dates and the wedding date would clash and I wouldn't be able to attend the wedding. My timetable was released few days back and the dates don't clash. Thank you so much Jesus for these miracles. Thank you Brother Prakash and his team for praying for me. Thank you Jesus. Praise you Jesus. Alleluia. Alleluia. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. हांव आईडा काटीपल्लातून उलयतां. म्हाका पोटान दूख काही येनासलें, कांय हें बरें नासलें समस्या. पूण म्हाका प्रकाश ब्रदराचें मागणें सकाळचें आयकतना कालिंगी भोगलें म्हाका हॉस्पिटलाक वचूंक. सीदा उठून हॉस्पिटलाक गेलीं. डॉक्टरांनी सांगलें काल्याक हॉस्पिटलाक येयली म्हूण. काल्याक वतना सडन आयिल्लीं. पोट दूख बरें काही येना मागीर कितें येयली सर. पूण एक स्कॅन करा म्हणलें. घातलें स्कॅन करीची. पोर केल्लें न्ही म्हूण सांगलें. तशें आमी स्कॅन करा म्हणून रिक्वेस्ट केलें. स्कॅन करतना फायब्रॉइड व्हडलें आसा, सिस्ट प्रॉब्लेम आसा म्हूण सांगलें. इमिडिएटली ऑपरेशन म्हूण सांगलें. तशें ऑपरेशन करून ऑपरेशन सक्सेस जालें. तशेंच एक दीस सुमार जाला ताचे उपरांत बायोस्कोप रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. इतलो एजाक केल्ले धन्य देवाक हांव अर्गां दिता, वक्लाप दिता, महिमा दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाचें मागूंक हांवें सांगलें तांणी मागलां तांकां कालचो हांव अर्गां दिता. थँक्यू जिसस. लव यू जिसस. आर यू जीसस.